हांव परगट्टां की म्हजे जिविताचे सवस्कायेची मागणी आसा. देवाचें उतर हें सगळ्यांत व्हडलो अधिकार जाचे वरवीं हांव जियेतां आनी म्हजीं सगळीं कामां चलयतां. देवाचें उतर म्हजो आत्मविस्वास, म्हजी खात्री आनी म्हजे कुडीचेर ताचो अधिकार तें सगळ्याक आनी सगळ्यांत रिगता. सगळें दुस्मानाच्यो काळुकाच्यो मांडण्यो फिसकाटावन उडयता. जैतिवंत जिवीत उतरा वरवीं हांव जियेतां. हालेलुया. जेजूच्या नांवान जें हांव उच्चारतां उलयतां तें म्हाका फावो जाता. हांव शक्तिवंत आसां. हांव बरे भलायकेन आसां. हांव सगळ्या आत्मीक देण्यांनी आनी आशिर्वादान भरलां. हांव गिरेस्त जावन आसां. हांव बलिश्ट आसां. हांव देवाचे कृपेन माखलां. हांव स्वतंत्र आसां. म्हाका सुटका फावो जाल्या. हांव देवाचे आपुरबायेचें. देवाचो फावोर आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा. जें कितें हांव पळोवंक सोदतां वा म्हाका जाय तेंच हांव उलयतां. हांव एक भोव मोलादीक बीं. हांव म्हज्या देवाच्या घरान पिकाळ जमनीर रोयलोलें आसां. हांव कालार उत्तम भरपूर फळ दितां. हांव रसरशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलां. जाणटे पिरायेर पासून हांव जिवाळ आनी तेजवंत आसां. जेजूच्या नांवान हांव करतां तें फलादीक जाता. जेजूच्या नांवान सगळें म्हज्या बऱ्या पासत घडून येता. हांव एक जीव. आय एम अ स्पिरिट. म्हज्या जिवाक एक आत्मो आसा. सोल. म्हजो जीव आनी म्हजो आत्मो म्हज्या कुडीन जियेता. म्हजो जीव म्हज्या आत्म्याक हुकूम दिता आनी म्हजो आत्मो हुकूम आयकता, मानून घेता आनी म्हजे कुडीक कितें आनी कशें करचें तें सांगता आनी म्हजी कूड म्हज्या आत्म्याचें सांगणें पाळटा. जेजूच्या नांवान हांव म्हजे कुडीक सांगतां. देवाचें अविनाशी जिवीत म्हजे भितर वस्ती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता.
दर एक म्हज्या कुडीच्या सांद्यान आनी बागान हांव देवाचें जिवीत उलोयतां. म्हज्या मनान, म्हजे कुडीन, आख्ख्या म्हजे कुडीन जेजूचें subham जिवीत व्हांवता. दर एका म्हज्या शिरान, दर एका म्हज्या नोसान, दर एका म्हज्या कुडीच्या भागान जेजूचें subham जिवीत हांव उलोयतां.